भाभी तू चेड्याकय घेवन येला बरोबर तुज्या आं तर दिसता कितें तुका फाटी सॉरीचें हिंगा येवपाचें ना आतां वाज पळय येयला इतले दीस जाले कांय जावंक ना दिसता कितें फाटी सरचें म्हणून ना ना आमी आयज 78 डेज जालो प्रोटेस्टाक आसा की हो लोदा बंद जावचो. आमकां म्हाका तर वाज येयला त्या मिनिस्टराचो पंचायतीचो लोदाचो की तांकां अशें धरून कितें तरी खूब तेंचो असो राग येयला तेंकां आनी ते आमच्या दोळ्या फुडेंच नाका असो आनी तो जाता तितल्या बेगीन तो स्क्रॅप जावचो आनी ती खूब पयसून येयला तो लोदा तो बेगीन तुमचे बॅग उठलया आनी चलोंक लागा तुमच्या गांवांत. तुमच्या गांवांत येयल्यार तुमी पळोवया तुमच्या आनी नाका त्या गांवांत येवूं बी नाका आनी कितें हांगासर हे आनी खंयच्या गांवांत सुद्दां तुमी नजर घालूंक बी नाका. म्हणजे तुम्ही म्हणटा कितें तुमच्याच गांवांत न्हू दुसऱ्या गांवांत गांवांत सुद्दां नाका तुमी दिसूंक ना. इतली वाज येयल्या तुमकां तेंची तुमकां हिंगा बसून वाज येवंक ना बसून वाज येवंक ना आमकां तेंचीच वाज येयला हे पंचायतीन सुद्दां आमच्या हांगासून जे केला तेंच्यांनी जे पंचायतीन ते सुद्दां पंचायतीन आमकां नाका. आतां कितें तुमकां आतां बरें करून दिसता जाल्यार बेगीन ते बेगिनांतले बेगीन करा नाल्यार आमी फुडली एक्शन घेतली हांगा आमी दिल्ली सुद्दां वयतली म्हणजे वयतली आनी थंय कितें एक्शन थंयसर कितें लागल्या शिवाय आमी बरो रिजल्ट लागल्या शिवाय आमी हांगा परत येवची नाका. म्हणजे दिल्ली पासून वचपाक तयार हय दिल्ली सुद्दां आमी वचपाक तयार आसा. कायम आहा तुमची एनर्जी पळय आमचें मत हे ठाम म्हणजे ठाम आसा. कित्याक हे मिनिस्टर सुद्दां अशें आसा की कोण चोरी केलो मर्डर सुद्दां केलो जाल्यार तेजेर ते एक्शन म्हणजे तेंच्यांनी कितें मर्डर सुद्दां केलो जाल्यार ते एक्शन घेवपी न्हू अशें मिनिस्टर आसा आनी पुलीस सुद्दां अशें आसा. कित्याक आमच्या वांगडा अशें केलें तुमी दिसता ते सगळे हांकां आरती आसलेले तांकां सुद्दां तेंच्यांनी अशें गाडयेन उखलून तेंच्यांनी अशें घातलां अशें घालपाचें आसता काय ना म्हाका विचारपाचें आहा. अशें करपाचें कोण जे बरें करता ताका अशें घालपाचें काय म्हणटा कित्याक अशें करूंक जाय तुमी अशें कितें आमी कितें वायट केलां हांगासर आमी हांगासर येवन बसता कित्याक बसता आमी कितें चोरी केल्या कोणाचेर मर्डर केला कितें केलां आमी हांगासर कित्याक तुमी अशें कितें केलें अशें तेंच्यांनी कितें अशें केलां म्हणून तुमी तांकां अशें उखलून तेंच्यांनी गाडयेन घातले कित्याक सगळ्यांक गांवच्यान गाडयेन भरून गेले कितें आमची चूक आसलेली म्हणून तुमी अशें कित्याक केलें कित्याक केलें अशें. आमी हांगासर हे आतां प्रोटेस्ट आमचो ह्यो बंद केल्या शिवाय आमी उठली ना आनी दिल्लीक वयतली म्हणजे वयतली आनी थंयसर आमी ते बंद केल्या शिवाय वयची ना. जाय जरी आमच्या भुरग्यांचे शिक्षणाचे कितें कमी जाता ते तुमी जबाबदार आसतात. तर आतां गोंयान तो तुका न्याय मेळना तर तुमची तयारी आहा दिल्लीक वचून तुमचो न्याय मागपाक. हय आमी आतां ते करतली. आतां हांगासलो सीएम समजा न्हिदला कायमचोच तो न्हिदोन रावला जाल्यार आमी थंय वचपाचें आहा. खंयचो तरी पीएम प्रायम मिनिस्टरचो जागो आसा जाल्यार ताका आमी पळयता थंयसर तरी तो जागो आहा इतलेंच सांगूंक आनी गोंयकार आहा ते मातशे जागे जाया कित्याक ह्यो जमनी बिमनी विकता तुमी ते मातशे करा भुरग्यांक लागून ते जाणट्या नेणट्यांनी ते भुरग्यांक लागून ती आपल्या भुरग्यांक फुडले पिळगेक लागून तेंच्यांनी सांबाळून दवरलेली अशी तुमकां ती वाड लावपाक न्हू दुसऱ्याक विकपाक भायल्या लोकांक हाडून गोंयान हाडून भरपाचें न्हू. आतां पळयता पळय थंय भायलेच लोक हांगासर महाराष्ट्रा कर्नाटका दिल्ली गुजरात सगळे गोंयानूच जालेल्या गोंयचो लोक खंय आसा हे भायले हाडून भरता कित्याक तांकां वोटींग दिवंक जाय म्हणून आनी गोंयच्यांनी कितें करपाचें आमी जॉबाक खंय वचपाची हे भायल्या लोकांक हांगासर हाडल्या तेंचे कडेन आमी कामाक वचपाचें आयदनां धुवपाक वचपाची कपडे धुवपाक वचपाचे थंय घर साफ करून वचपाचें आमच्या भुरग्यांनी फाल्यां खंय वचपाचें इतल्यान म्हाका सांगपाचें आहा. कित्याक भायले लोक आनी जे कोण जमनी विकता तांकां सांगता की ह्यो जमनी विकपाचे आहा ते बंद करा आनी कोणाक दिल्या बीन जाल्यार त्यो परत इतलें सांगपाचें आहा. हे सीएमाक आनी हे कोण जमनी विकता सो तुमी म्हणटा कितें हे पळय व्हडले प्रोजेक्ट येयले जाल्यार फकत आयदनां घासपाचीं आनी कसलीच कामां मेवतली म्हणटा तुमी कसलीच जाल्यार हे आतांच आमकां हे दिल्लीकार हे तुका गोंयकारां हांगासले थंय धांवडोन घालता आनी आमी कितें करपाचें भायले लोक येयल्यार तुमी भियाता तांकां दिल्लीकारांची पुजा करता थंय येवन हय आमी कितें करपाचें आमच्या भुरग्यांनी फाल्यां सकाळीं खंय कामाक वचपाचें कितें करपाचें तुमकां दाखयता पळय हो तेजो चेडो एकलोच चेडो तुका दोग जाण आतां प्रोटेस्ट चालू जाला तो पर्यंत हांव ताका हांगासर घेवन येता हेका घेवन येता शाळा
असा बस बीन आसा तो केन्ना आमी घेवन बसपाचे ह्या भुरग्यांक घेवन हांगा बसतली काय तुमच्या वेळार प्रोटेस्ट आमी चालू करूया काय तेंचें शिक्षण पळोवपाचें तर हेजें शिक्षण आतां ह्या प्रोटेस्टाक बोला म्हण हेजें शिक्षणाचो इफेक्ट जाता मागीर आमी केन्ना करतली सकाळची येवन तांकां शाळेन पायली घरा कडेन येयली जेली घाली परत हांगा येवन बसली परत तेंच्या घरा कडले केले च्या पाणी केले न्हाणोवपाचें धुवपाचें कितें करपाचें केन्ना घेवन बसपाचें तांकां अभ्यासाक जाता तितलो पर्यंत जागो जाता सीएम जाल्यार जा आनी बेगीन हे स्क्रॅप करून दवर इतलें तुका सांगता